आज मंगळूर ह्या भागात आम्ही सिवरेजीची कनेक्टिविटी इम्प्रूव करपा खातीर हांगा एक काम स्टार्ट केलां। अराउंड 13 चेंबर्स जे आसा ते 13 चेंबर्स आमी रिपेर करता, सारके करता परत एकदा। आनी जी लायन आशिल्ली पयली चिनी मातयेची आशिल्ली ती म्हणजे खूप वर्सांची आशिल्ली कारण ती खंय कडेन पोकळ जाल्ल्या कारणान उदक सिपेज जाता, लोकांच्या घरांनी वता, सिवरेज भायर येता, ओवरफ्लो जाता, हे सगळे प्रॉब्लेम्स आशिल्ले। सो आज ती हे काम स्टार्ट करता आनी हे काम केल्ल्या कारणान सिवरेज ओवरफ्लो जी जाताली आमी नवो पीव्हीसीचो पायपूय घालता व्हडल्या डायाचो। सो ही सगळी कामां जातकूच म्हाका दिसता हांगच्या ज्या एरियन जे ओवरफ्लोईंग नाल्यार बाकीचे सगळे चोकअप जाताले ते प्रॉब्लेम सॉल्व जातले, सिवरेज घरान वताली ते प्रॉब्लेम सॉल्व जातले। आनी हे करता करता म्हणजे मांगरा भितरली सिवरेज कनेक्टिविटी आनी स्ट्रॉंग करपाची हो एक प्रयत्न आसा। हाजे पयलीं हे जावं नाशिल्लें, आमी तुवें पळयलें की भायली लायन आमी टोटल चेंज केल्ली आसा। आज ही करता पयर आमी उदकाचे हांगा प्रॉब्लेम्स आशिल्ले ताज्या खातीर नेवल ऑथॉरिटीजा कडेन उलोवन म्हणजे इतली वर्सां नेवी परमिशन दिनाशिल्ली तांचे भितर एक कनेक्शन मारपा खातीर, तेंय आमी तांकां कन्विन्स करून तेंय कनेक्शन घेतलें। आज उदकाचो प्रॉब्लेमूय हांगा सॉल्व जालो। सो ओवरऑल वास्को भितर एक डेव्हलपमेंट सगळ्या वॉर्डांनी चालू आसा। कालूच आमी नॉनमॉन त्या भाटान थ्रू एमएलए फंड तातूंतल्यान आमी थंय पेवर्जाचें काम स्टार्ट केलां। सो एवरी डे खंय नाल्यार खंय आमची कामां स्टार्ट आसा आनी फुडल्या काळान म्हाका दिसता आनीय कामां जातली। आतां हो रस्तो आमी फोडला, सो तो रस्त्याचो जो रोड कॉन्ट्रॅक्टर आसा तोय बी फायनलायज जाला, ताजो टेंडरूय जाला, ताजी वर्क ऑर्डरूय दिल्या। आमी राविल्ले ते फक्त ते रिपेर जावपा खातीर। आतां रिपेर जातकूच ताजे रस्त्याचें काम हॉट मिक्सिंग स्टार्ट जातलें। सो हांगच्यान हिरालाल ठक्कर पर्यंत हो सगळो रस्तो ह्या दिसांनी म्हणजे ते तांचे मातशे बसपाक रावल्या ते, सो ते जालें की तेंय काबार जातलें। आमचे वास्को जे केबलान फोडिल्ले रस्ते आशिल्ले ते आमी देंवपाक राविल्ले, आमी मुद्दम ते धूळ जावची म्हणून रावं नाशिल्ले। ते एक एकदां काम करतकूच ताजेर रबल घालतकूच ते देंवपाक रावपाक जाय आनी देंवतकूच मागीर हॉटमिक्स घालचो पडटा। सो तेंय काम आज सुरू जालां आनी अशें करून वास्को भितर खंय खंय जाय आशिल्ले गरज ही धाकटी गल्ली आसा, हांगा गरज आशिल्ले थंय आमी कॉन्सन्ट्रेट करता। सीवेज लायन इम्प्रुवमेंट ह्या हितून आयज सगळे हांगा जमिल्ले आसा। म्हाका सांगतना आनंद जाता की ह्यो प्रोजेक्ट 8.5 लाख रुपयाचो आसतानाच 110 मिटराची पीव्हीसी रनिंग पायपलायन हांगा बसतली। तशेंच 13 चेंबर हांगा जे डिटोरेट जाल्ले चेंबर आहा ते बसतले, ते जातले। हांगसर ना म्हटल्यार भरपूरशे प्रॉब्लम्स आसलेले जी इतकी वर्सां कोणी मनार घेवंक ना, पूण आयज जेन्ना बीजेपी सरकार अंत्योदय तत्व ह्या तत्वाचेर चलता आसतना बारीक मनशांतल्या बारीक मनशा पर्यंत कशें पावप, म्हाका दिसता ह्यो तेजोय एक भाग म्हणपा जाता। कित्याक जशें दादीन सांगलें डेव्हलपमेंट आनी हेर कांय चालूच आहा, पूण ह्या भागान गरीब लोक रावता, हेंचे धाकटे प्रॉब्लम आहा आनी त्या धाकट्या प्रॉब्लम्सा पर्यंत पावपाचो आयज खंय तरी दाजीन ह्यो प्रयत्न केल्लो आनी बरें दिसता की हे सगळे चेंबर्स आनी ही सगळी पायपलायन्स जी आहा ती पयलीं खंय तरी ओल्ड आहा आनी ती चिनी मातयेची आसल्या कारणान हुनीर आनी हे ते करून ते सगळे चोक जातात आनी तो ओवरफ्लो जाता। आयज दाजीचें काम प्रत्येक वॉर्डान पावलां। आयज हांव स्पेसिफिकली वॉर्ड 17चेच उलयत जाल्यार म्हाका दिसता ह्या 3 म्हयन्या भितरलें हें 4थें इनॉग्रेशन आमी आयज करता। सगळ्यात पयलीं हांव आमचे आंब्याचे देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक हे वॉर्ड नंबर 17 4थें काम तेणें स्टार्ट केल्लें आसा आनी खरेंच हे वॉर्ड नंबर 17 तेकून म्हाजो वॉर्ड नंबर 18 आसा आनी 17 आनी 18 ही जी सिवरेज आहा पळय न्हू काम तें चालू केल्लें आसा। हांव पळयतालो कित्याक हांव हांगा येताना आमचे एरियाचे लोक आहा 17 लोकांचे वॉर्डाचे लोक आहा जे दिसान दीस कंप्लेन आसताले कित्याक सिवरेज लायन ते हे जावन चॉकअप जावन ओवरफ्लो जावन लोकांच्या घरांनी वयताले आनी पावसा टायमार तरी खूब ते प्रॉब्लेम जाताले। पावस व्हडलो येवन ते आख्खे ओवरफ्लो जावन सगळ्यांच्या घरांनी पावताले। सो हे एक व्हडलें काम आसा आयज आमच्या आमदारान हातीन घेतलेलें आसा। जे खरें म्हटल्यार आतां हे जे सिवरेज लायन जाल्या ही पयलीं ना म्हटल्यार तेन्ना आमी हें केल्लें, तेन्ना ना 17-18 वर्सां जाली सिवरेज, पूण आतां हे खंय तरी लायनीचे न्यू उदरगत जाता। तेज्या बरोबर दाजी सराक हांव देवाच्यान काळजाच्यान देव बरें करूं म्हणटा। आनी तशेंच आमचे सगळे आतां सिवरेज लायन हॉट मिक्सिंग हे आतां काम ते जाल्लेलें जावपाचें आनी तेजे खातीर हांव दाजी सराक खरें काळजाच्यान देव बरें म्हणटा।